प्रितीच्या भाव भयणीनो, तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज ब्रेस्तार. आयचें शिवर्तमान जावन आसा लुकाचो 11वो विसवोर, वोड 40 आनी 7 ते 50 आनी 4, 47 to 54. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. कोटा कोटा तुमचे कित्याक प्रभाद्यांक यादगिरी बांदतात तुमी, पूण तुमच्याच पुर्वजांनी तांकां जिवेशी मारले. तांणी तांचो जीव काडलो आनी तुमी ताका यादगिरी बांदतात. आनी अशें तुमच्या पुर्वजांची कर्तुबां तुमी मंजूर करतात म्हूण तुमी सारकीच गवाय दितात. त्या पासत देवाचे जाणवायेन लेगून अशें म्हणलां, हांव तांचे ताय प्रवादी आनी आपोस्तल धाडटलों, आनी तांतल्या कांय जाणांक ते जिवेशी मारतले आनी धुमाळो दितले. ह्या पासत संवसार रोचला तेतून थावन सगळ्या प्रवाद्यांच्या विखरायल्ल्या रक्ताचो हे पिणकेन देवाक हिशोब दिवचो पडटलो. आबेलाच्या रक्ता थावन ते वेदी आनी देव मंदिरामध्ये जिवेशी मारलेल्या जाकेरियासाच्या रक्ता पर्यंत. होय, हांव तुमकां सांगतां, हे पिणकेन देवाक ह्या सगळ्याचो हिशोब दिवचोच पडटलो. धर्मशास्त्रांनो, खोटा खोटा तुमची, कित्याक जानवायची चावी तुमी घेवन गेल्यात. तुमी भितर सरूंक नात ते सरूंक नात, आनी भितर सरूंक सोदताले तांकांय तुमी भितर सरूंक दिवंक ना. हें सांगून जेजू थंय सरलो. भायर सरल्या उपरांत फारिजेव आनी धर्मशास्त्री एकदमूच ताच्या पाळांक लागले आनी तोंडाक तोंड जावचे म्हणान ताका सबार प्रश्न घालीत रावले. ते ताका फास मांडून ताच्या तोंडांतल्या कसल्याय उतराचेर ताका धरूंक रावताले. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयचें शिवर्तमान जेन्ना जेजू उलयता तो कोणा कडेन उतरां उलयता. तो उलयता धर्मशास्त्रांक. हे जे शिकलेले आहले, जो कायदो सजमताले, जे कायदो शिकयताले, कायद्याची सजमणी दिताले, आनी हे जावन आसले हे धर्मशास्त्री. आनी आयज जेजू तांकां खरेंच पोत्तून कोडींग कोडींग उतरां उलयता. तो कितें म्हणटा? तो म्हणटा, धर्मशास्त्रांनो, कोटा कोटा तुमचे, कित्याक जाणवायची चावी तुमी घेवन गेल्यात. तुमी भितर सरोंक नात, ते सरोंक नात, आनी भितर सरोंक सोदतालीं तांकांय तुमी भितर सरोंक दिवंक ना. भाव भयणीनो, आयकात बरे भाशेन. ही 50 आनी 2 ही बोड हांव पोत्तून वाचतां, कित्याक आयज जेजूची कडव उतरां जावन आसा धर्मशास्त्रा लोकांक. धर्मशास्त्री जावन आसले म्हणल्या ते भाशेन ते कायदो जाणो आहले, ते कायदो सजमणी तांकां ट्रेनींग जाल्लें. आनी जेन्ना लोकांक कसले त्रास आसले, कसलेंच आळकू आसली, कसली सजमणी आसली, कितें करपाचें जाय तेन्ना हे धर्मशास्त्री थंयसर आपली जाणवाय दाखयताले आनी ते जाणो आहले म्हणून ते सांगताले. पूण भाव भयणीनो, हे धर्मशास्त्री एकदम वायट मनीस आसले. कित्याक जेन्ना कोण तांकां पयशे दितालो, त्या पयशांक बरोबर घेवन ते आपलें जे शिकप आसलें, ती सजमणी आसली, ती बदलून तांकां फायद्याची दिताले. म्हणजे तांचो फायदो पळोवपाक हे धर्मशास्त्री लोकांक ही शिकवण दिताले. म्हणजे केन्ना कितें घडलें, एका मनशाक एक सांगलें, दुसऱ्या मनशाक दुसरें सांगलें, तिसऱ्या मनशाक तिसरें सांगलें. जो कोण तांकां पयशे दिता, जो कोण तांकां बरो तांचो फावर करता, तांकां ही बरी सजमणी तांकां आयकता ते भाशेन, तांकां कितें बरें जाय तें त्या प्रमाणे धर्मशास्त्री करताले. आयज जेजू ह्या 50 आनी 2 बोडीन कितें म्हणटा? धर्मशास्त्रांनो, कोटा कोटा तुमचे, कित्याक जानवायची चावी तुमी घेवन गेल्यात. तुमी भितर सरोंक नात, ती सरोंक नात, आनी भितर सरोंक सोदतालीं तांकांय तुमी भितर सरोंक दिवंक ना. हेच भाशेन आयजूय घडटा भाव भयणीनो. जेन्ना आमी देवाचें उतर नको, आमी देवाच्या उतरा बरोबर आमी बसना, पवित्र आत्म्या उदेशी आमी शिकोवन घेना, आमी आमचेंच कोत्ता. जे आमचे पुस्तकां आहा, हे हा ते हा, आमी जे शिकल्या ताचेरूच आमची चोत्राय आसता. पूण आमी पवित्र आत्म्याक केन्नाच आमी पवित्र आत्म्या उदेशी केन्नाच शिकोवन घेना, कित्याक पवित्र आत्मो जावन आसा आमचो गुरुजी. भाव भयणीनो, देवाचें उतर आनी पवित्र आत्मो जावन आसा एक. कित्याक
बाप पूत आणि पवित्र आत्मो जावन आसा एक देव आणि देवाचे उतर जावन आसा जेजू देवाचे उतर मास जाले आणि ते ह्या संवसारांतले देखून हे देवाचे उतर जावन आसा जेजू आणि भाव भयणीनो पवित्र आत्मो जेजू ताचे उतर आणि बाप स्वर्गीचो बाप जावन आसा एक आणि देखून जेन्ना आमी देवाचे उतर घेता ते शिकता आमी ताजेर नियाळ करता आतां पवित्र आत्मो आमकां ती जाणवाय दिता पवित्र आत्मो आमकां आनून शिकोवन दिता पवित्र आत्म्या उदेशी आमकां देवाचे उतर सदांच सत सांगता भाव भयणीनो केन्ना आमी कितें निचो करता केन्ना आमी कितें थारायता ते सदांच आमी पवित्र आत्म्या उदेशी करूंक जाय आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे कित्याक पवित्र आत्मो आमकां सदांच देवाचें उतर सांगता केन्ना पवित्र आत्मो जेन्ना उलयता तो देवाच्या उतराचेर आड केन्नाच उलयना पूण कितें घडटा भाव भयणीनो आयजूय इग्रोज मातेन अशें घडटा की आमी जेन्ना आमी कोणाक सांगता कितें आमी देवाच्या उतराचेर आड उलयता आमकां जी सोजमणी आमच्या भेजान कितें पडलां तें सगळो माती गोबर भरला तो आमी सोजमता की आमी सगळी जाणवायण आसा म्हणून पूण जेन्ना आमी देवाच्या उतराचेर आड उलयता जी सोजमणी दुसऱ्यांक दिता देवाच्या उतराचेर आड तेन्ना जेजू म्हणटा धोमशास्त्रांक जशें थंय म्हणलें खोटा खोटा तुमचे कित्याक तुमी जाणवायची चावी तुमी घेवन गेल्यात भाव भयणीनो जो लोक देवाचें उतर नको पूण अजुनूय शिकयता ती कितल्या लोकांक भितर सरपाक दिनात आयज हेच उतरांत जेजू म्हणून म्हणटा तो म्हणटा धर्मशास्त्रांक तो म्हणटा तुमी भितर सरंक नात ती सरंक नात वय कित्याक ती ते फकत आपल्याचेच पळयताले पूण तो म्हणटा आनी भितर सरंक सोडटाली तांकांय तुमी भितर सरंक दिनात कित्याक तांचो फायदो पळयतात धर्मशास्त्री आपलो फायदा पळयतालो तांकां कोण पयशे दिता कोण जेवण दिता कोण हॉटेलान वता कोण मोबायल फोन दिता कोण गाडी दिता कोण दुडू दिता त्या प्रमाणे आमी आमची सजमणी आमी तांकां बरेंबून सांगता आनी आमी सगळी देवाचेर आड वेता ताच्या उतराचेर आड वेता आयज भाव भयणीनो आमचें मन उक्तें करुया आमचें काळीज उक्तें करुया जेजू पवित्र आत्म्यान आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी चलया ना तर भाव भयणीनो आमी केन्ना स्वर्गीच्या राजान भितर सरची ना आमी आमकांच फटयतली आमी सजमतली ही धर्म करून आमी खरेंच जेजूचे पाटलावदार म्हणून पूण हे एक दीस सुमानान एक दीस इगोर्जेन वचोन आमी केन्ना पाटलावदार जावचे ना आमी पाटलावदार जावंक जाय जाल्यार पवित्र आत्म्या उदेशी ताच्या उतरा प्रमाणे आमी चलोंक जाय आनी हे जावन आसा सदां एक एकल्या मिनटाक आमी पवित्र आत्म्या उदेशी आमचें जिवीत सारूंक जाय पवित्र आत्म्या वरवीं आमी आमचें जिवीत आनी आमी दुसऱ्यांक हें जिवीत दाखोवपाक आमी खरेंच फुडें सरोंक जाय आयज भाव भयणीनो उतराचेर आमी नियाळ करुया खद्दम कोडी उरता धर्मशास्त्रांक पूण ती फकत धर्मशास्त्रांक न्हय पूण आमकां एक एकल्याक जी आमी म्हणटा आमी जेजूचे पाटलादार जो कोण प्रेगादोर आसता कोण देवाचें उतर परगट करता जो कोण हाका म्हणटात ताका म्हणटात प्रिचर आनी टिचर ऑफ द वर्ड तांकां आयज जेजू एकदम कोडी उरता म्हणटात तुमी जेन्ना सत्य सांगिनात पूण फकत लोकांक खुशी करपाक लोकांचो फायदो घेवपाक तांकां कितें तांच्या कानार तांकां बरें लागता तें आयकोपाक तांकां जेन्ना तुमी खबर दितात तेन्ना तुमी देवाच्या उतराचेर आड वेतात आनी बरी खबर दिनासतना तुमी रावता आनी तुमकां खरेंच जेजू म्हणटा खोटा तुमचे आयज भाव भयणीनो ह्या उतराचेर आमी नियाळ करुया आमी देवाच्या फुड्यान येवन जेजूच्या फुड्यान येवन आमी ताचें भोगसणें मागुया आनी हें देवाचें उतर शिकोवन हें उतर पाळून दुसऱ्यांक शिकोवन जेजूचे पाटलादार म्हणून आमी आमचें जिवीत सारुया तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवड येता आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो तुमकां सगल्यांक आमच्या सर्वंडरा जेजूची कृपा आमच्या सर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां सगल्यांक हांव आवडयता